सभापती पदा खातीर भाजपा वतीन सावर्डेचो आमदार गणेश गांवकारान अर्ज भरलो। अर्ज भरपा वेळार मुख्यमंत्री धरून जायते मंत्री आनी आमदार हजर आशिल्ले। सभापती पदाच्या वेंचणुकेंत गणेश गांवकारूच वेंचून येतलो असो विश्वास मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान उक्तायला। सभापती पदाच्या वेंचणुकेंत विरोधकांनी आपल्याक तेंको दिवचो म्हणून गणेश गांवकार सांगता। भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आम्ही आमचो कॅन्डिडेट म्हणून बाब गणेश गांवकर हांचो आज फॉर्म आम्ही स्पीकर ह्या इलेक्शना खातीर भरला। आमच्या बरोबर ऑल टुगेदर MGPचे लिडर बाब सुनील ढवळीकरूय आमच्या बरोबर आसात। आमचे तिनूय इंडिपेंडंट आमदार हे आमच्या बरोबर आसात आनी आमकां खात्री आसा की आमी परत एकदा आमचे मेजॉरिटी आमचे आमदार बाब गणेश गांवकर हे सभापती जातले। परवा इलेक्शन्स आसा, आमी नॉमिनेशन फायल करपा खातीरच आज आयिल्ले। आमी पुराय आमचे अलायन्स पार्टनर अलॉंग विथ द इंडिपेंडन्स आमी युनायटेड आसल्या कारणान नवीन स्पिकराचे इलेक्शन्स हे परवा जाल्या उपरांतूच तांचें अभिनंदन करता। ऑलरेडी त्यांचे कॅन्डिडेटाचे नॉमिनेशन आसा म्हणजे प्रयत्न आसताले तांकां कन्विन्स करपाचे, रिक्वेस्ट करपाचे की म्हजो पोस्ट पळय पयलीं नॉमिनेशन फायल सगळें केलें, पूण सगळ्यांनी सपोर्ट करून करचो अशें म्हजें मत आसा।